सांतिनेज मसुंडे कडेन स्मार्ट सिटीच्या फोंडाऱ्यांत एक जाणटी पडली. हात फ्रॅक्चर आनी एकलो बरोबर पडिल्लो साल्वार. वाट मातशें दवरूंक जाय न्हू आमकां येवपाक वचपाक. 24 आमी घरान बसून रावतले? कसलें काम आसतात न्हू वचपाचें. ते खड्ड्यान भितर पडले तुमी? हय, एक फ्रॅक्चर कशें जालें तर. तुमकां व्हरपाक कोण एम्बुलन्स येयली? ना ना, एम्बुलन्स कशें येतली हिंगा? एम्बुलन्सूय येवंक ना न्हू? आनी उखलून तुमकां प्रायवेट गाडयेन व्हेली? हय, आमची गाडयेन घेवन गेली मागीर. स्मार्ट सिटीच्या कामान लोकांक स्वताच्या घरांत वचपाक वाट दवरूंक ना. थंय मिडिया मुखार आपाची सिसिली पावली. हो सगळो रस्तो व्हडला, the whole thing is been opened up. आनी हे जे रेजिडंट्स आहा, मिस्टर शेख रेजिडंट, तांकां वाट पासून दिवंक ना. एक म्हयनो जालो आनी सगळो लोक आतां येयला कित्याक सगळो लोक रागार आहा. हे जे स्मार्ट सिटीचें काम जें चल्लां, सगळो लोक पळय. So she had a fracture here. Her head was saved by another person who fell along with her. There were two guys who fell. So after that, even after telling them 10 times, ki Baba, just do something, at least for people to walk. Even after telling the operator, he made sure ki somebody, did some work. They have done, they put a plank, next day they removed it off. मनीस येतलो वयतलो खंयसरल्यान? हेलिकॉप्टर दवरपाचें जाल्यार एक हेलिपॅड करा आनी हेलिकॉप्टराचें प्रोविजन करा गव्हर्मेंटान. आनी कांय ना. You have to be more sensible. You have to keep someone who is accountable for it. कोणाक तरी दवरपा जाय, कोणाक तरी मनशाक सुपरवायज करपाक दवरपा जाय, पूण तें कांयच जावंक ना. तांकां सांगलें, आमी प्लँक्स घाला, वयरसून कवर करा, so that people at least can come in. कोणेच काय करूं ना. आमी प्लँक्स हाडून आमच्या पयशांनी थंय घातलेले थोडे दीस. After some time even those planks disappeared. आतां हांव नको ते कोणें व्हेले ते, बट they disappeared. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत.